नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें सगळ्यांचें स्वागत. इश्टानो, मनीस जेन्ना आपल्या अस्तित्वाची लढाई जेन्ना लडपाक लागता तेन्ना मनीस खूब अस्वस्थ जाता. हें अस्तित्व ताच्या नांवांत आसा, हें अस्तित्व ताच्या आसण्यांत आसा, हें अस्तित्व ताच्या डॉक्युमेंटांत आसा आनी हें अस्तित्व जेन्ना ताका प्रूव करपाक कठीण जावपाक लागता तेन्ना तो आनी डिस्टर्ब जावपाक लागता. गोंयांत SIR ही हो जो प्रोसेस आसा तो सोंपलो. SIRच्या हातूंतल्यान गोंयकार खुबशे जाण म्हणजे गोंयांत जे रावता आनी गोंयचे जे नागरीक आसा, गोंयचे जे वोटर आसा, तातूंतले खुबशे जाण ते डॉक्युमेंट सादर करपाक शकले ना अशी रिजनां दिवन जवळ जवळ एक 90,000 पयल्या रावंडाक कांय जाण भायर पडिल्ले, म्हणजे तांची नांवां डिलीट जाल्लीं. तातूंत जी कॅटेगरी ठरयल्या इलेक्शन कमिशनान तातूंत ASDD असो एक सादारण एक तो हें आसा, ती कॅटेगरी आसा. A पयली हें एबसेंट म्हणजे तो गैरहजर आसा. दुसरो शिफ्टेड, तो थंयच्यान दुसरे कडेन गेला, त्या गांवच्यान किंवा त्या घरांतल्यान तो दुसरे कडेन रावता. तिसरो मृत पावला म्हणजे डेड जाला म्हणून तो ताचें नांव लिस्टांतल्यान गेला. चवथें ताका वेगळ्या वेगळ्या कारणांनी ताका डिलीट केला, म्हणजे ताका तातूंतल्यान ताचें नांव काडून उडयलां. अशें एक सादारण एक ही कॅटेगरी थारायली आनी तातूंतल्यान सादारण पयल्या रावंडाक म्हणजे पयल्या हातून 90,000 सुमार गोंयकार जे वोटर्स ते जस्टिफाय करपाक शकले ना आनी आपूण वोटर म्हणून. सो तांची गेली आनी सादारण आनी तितलीच नांवां ही एकूण 100च्या घेऱ्यांत आशिल्ली, म्हणजे इलेक्शन कमिशनाच्या नदरेंतल्यान. आतां जेन्ना आमी गोंयकार म्हणटा तेन्ना दोन तरेचे गोंयकार गोंयांत आसा. एक मूळ गोंयकार जो गांवांनी रावता, जो वेगवेगळ्या भागांनी गोंयकार म्हणून जाची एक वळख आसा गोंयांत, जाचे सगळे पुर्वज गोंयकार, जाचे आजे गोंयकार, बापूय गोंयकार, सगळे आवय बापूय गोंयकार, आनी त्या कॅटेगरीन जो गोंयकार बसता तातूंतल्या खुबश्या जाणांक SIRचो चटको आनी फटको सद्याक जाणवपाक लागला. SIR जाल्या उपरांत जे लोक त्या लिस्टांतल्यान क्वेश्चन मार्क तांच्या नांवा मुखार एक उपस्थित जाल्लो आनी तांकां सांगिल्लें की तुमी येया सुनावणेच्या वेळार आनी तुमी सांगा की तुमी वोटर कशे. आतां इतले मेरेन हो प्रोसेस जेन्ना करता तितले मेरेन सगळें ठीक आसता, पूण एखाद्या मनशाक आपूण ह्या गांवचो किंवा आपूण हांगचोच हें सिद्ध करपाक जेन्ना ताका धडपड करची पडटा आनी ताका वेगवेगळे तरेची जस्टिफिकेशनां दिवची पडटा तेन्ना परिस्थिती बिकट जाता. अशी परिस्थिती खुबश्या गोंयकारांचेर सद्या आयल्या. तातूंत एक म्हणजे नांव घेवपा सारकें जें उदाहरण सद्या गोंयकारां मुखार आसा तें विरियात फर्नांडीस, जो दक्षिण गोंयचो खासदार आसा काँग्रेसचो. विरियात हांणी आपलो फॉर्म जेन्ना तो SIRची जेन्ना ती प्रक्रिया सुरू जाली तेन्ना प्रत्येकाक सांगलां की तुमी फॉर्म भरून दिया आनी त्या नुसार ते सगळे डॉक्युमेंट चॅक करता आनी थंयच्या थंयच जर कसली एक क्वेरी ना जाल्यार तो ताका त्या लिस्टान कायम दवरता, नाजाल्यार मागीर प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. कदाचित जेन्ना ही SIRची प्रक्रिया सुरू आशिल्ली तेन्ना MP म्हणजे खासदार विरियात फर्नांडीस त्या टायमार नाशिल्लो आसूंये किंवा ताणें तो फॉर्म भरुना आसूंये, हें एक कारण दिवन ताचें नांव त्या लिस्टांतल्यान गाळून उडयलां आनी ताका सांगलां की तूं जस्टिफाय कर, तूं हियरिंगाक उपस्थित राव. आतां ह्या देशाच्या संसदेचो एक घटक सदस्य सभासद आशिल्ल्या मनशाक जेन्ना तुजें भारतीयत्व किंवा तुजी जेन्युनिटी तूं ही जस्टिफाय कर, प्रूव कर अशें म्हणून जेन्ना सांगलें वता तेन्ना खूब हांसप काय रडप तें कळना. आतां BLOच्या हातान कांय नासता, तांकां जशी इन्स्ट्रक्शनां दिल्या ते सादारण एक मनीस ही कॉमोडिटी अशी ठरोवन तांचें काम चलता. तो मागीर विरियात हो खासदार आसा काय आनी कोण आसा हें तांकां कांय पडून गेल्लें नासता. सो तांणी ताचें नांव डिलीट केलें. सो आतां विरियाताक जेन्ना नोटीस आयली की तुजें नांव त्या हातूंतल्यान परमनंटली कित्याक काडचें न्ही, तेन्ना विरियातान बोवाळ स्टार्ट केलो. हातूंतली आनी एक मजेशीर गजाल अशी
की विर्यात हो देशाच्या संरक्षण विभागात नेवीत काम करतालो कॅप्टन म्हणून. आता नेवीत म्हणजे देशाच्या संरक्षण दलांत जो मनीस काम करता ताका तर आपलें जें राष्ट्रीयत्व आसा किंवा तो जेन्युइन ह्या देशाचो नागरीक हें जर ताका सिद्ध करचें पडटा जाल्यार तशी परिस्थिती कठीण आसा. खरें म्हळ्यार हो विशय जो सिनियर ऑफिसर आसा, जो मामलेदार आसा किंवा जो डेप्युटी कलेक्टर आसा आनी इलेक्शन कमिशनाचे ऑफिसर आसा हांच्यांनी हो विशय आपले परीन, हो सेन्सिटीव विशय आसा, हो हँडल करपाक जाय आशिल्लो. पण ह्या देशांत खुबश्यो अश्यो गजाली सब घडये 12% ह्या न्यायान सगळ्यांक तशेंच ट्रीट केले वता. जांकां स्पेशल ट्रिटमेंट दिवपाचो आसता तांकां आपआपले परीन वेवस्थीत स्पेशल ट्रिटमेंट मेळटा. आतां विर्याताचें आमी मुद्दाम हें उदाहरण हांगा कित्याक दिलें की खंयच्या लेवलाचेर आनी कशा तरेन हे सगळें आतां SIR जालो आनी आतां ताजी हियरिंगां जेन्ना चलता तेन्ना अक्षरशा लोकांच्या नाकांत दम येवपाक लागला. आतां कशें जस्टिफाय करप? तुमकां एक उदाहरण सांगता. एक फॅमिली जी गोंयांत रावताली, तांचो बापूय मिलिटरींत काम करतालो गोंयांतच, आनी उपरांत ताची भुरगीं आनी तांची फॅमिली हांगा सेटल जाली. एका रोड एक्सिडेंटान उपरांत ताचो भुरगो आनी ताची सून ही पिड्ड्यार जाली आनी तांची एक 8 वर्सांची चली हें आशिल्लें. आतां आजो मागीर आवय बापूय आनी ते 8 वर्सांचे भुरगें, 8 वर्सांचे भुरग्याक आवय बापूय जेन्ना गेलीं तेन्ना हांगा आदार कोणाचोच उरलो ना. सो कोणी तरी शेजाऱ्यांनी काडून ताका अनाथालयांत त्या भुरग्याक दवरलें आनी थंयच तें ल्हानाचें मोठें जालें. आतां परिस्थिती अशी की त्या भुरग्याक आगा पिच्या कांयच ना. गांवांतल्यान कोण तरी थंय येवपाक जाय आशिल्लो आनी ताका ताचो ताबो घेवपाक जाय आशिल्लो, तो ताबो कोणेंच घेतलो ना. सो आवय बापायचे डॉक्युमेंटा पासून त्या आवय बापायची आयडेंटिटी प्रूव करपा पर्यंत त्या चलयेच्या मुखार खुबशे प्रश्न निर्माण जाले, अडचणी खूब निर्माण जाल्यो. 2002च्या वेळार तें वोटींग करपाक शकलें ना. ताची कारणां वेगळीं आसूंक शकता. आतां जेन्ना 2002चे जेन्ना ज्या वोटींग लिस्टांत जेन्ना कोणाचें नांव ना, आतां SIRच्या वेळार सांपडूं ना, थंय आनीक प्रॉब्लेम तयार जाल्या. कारण ताका सांगलां की तुमी आतां जस्टिफाय करा तुमच्या आवय बापायची सर्टिफिकेटी किंवा आवय बापायची जी हें आसा एक्झिस्टन्स तें तुमी प्रूव करा, ती तुमची आवय बापूय म्हणून. आतां अनाथ आशिल्ल्या भुरग्यान आपले आवय बापूय आनी आपले जे कुळाची आनी हाजी जी कथा आसा ती कोणा मुखार कशे तरेन प्रूव करप हाचो कांय पत्तो ना. त्या चलयेचें नांव म्हणजे तें जें भुरगें अनाथालयांत जें वाडलां त्या चलयेक आतां ताचें नांव डिलिशनाक घातलां आनी हियरिंगाच्या वेळार ताका परत परत सांगता की आवय बापायची सर्टिफिकेट हाड, डेथ सर्टिफिकेट. आतां येदेशें भुरगें आवय बापायची डेथ सर्टिफिकेट हाडटलें खंयच्यान? आतां तें एक सज्ञान जालां, म्हणजे तें वोटींग करपा इतलें आसा, मोटें आसा भुरगें, जाणें 35 वयाची 35च्या लागीं आसा. सो अशा तरेची कितलींशींच उदाहरणां. म्हणजे सांगपाचें हें कितें की त्या भुरग्याक आतां ताणें हाडप डॉक्युमेंट खंयचे आनी ते डॉक्युमेंट जर हाडना जाल्यार ताचें नांव ह्या वोटींग लिस्टांतल्यान डिलीट जावपाचें आनी तें मागीर ह्या देशाचे नागरीक ना अशे मेरेन सुद्दां परिस्थिती एक निर्माण जावपाक शकता. म्हणजे अशे तरेचे एक जे ताचे एक डेफिनेशन तयार जावपाक शकता, जशे बांगलादेशी, जशे कोण आनी रोहिंग्या आनी कोण. तशेंच गोंयांत रावून 3 जनरेशनां जेन्ना हांगा आसा, जाचो आजो मिलिटरींत काम करतालो, ताची आवय बापूय हांगा आशिल्लीं, ती रावतालीं गोंयांत आनी उपरांत ती रोड एक्सिडेंट जाल्या उपरांत हे भुरगे अनाथ जाले. सो अशे खुबशे प्रश्न, खुबशे अशे इश्यूज आतां तयार जाल्या. मामलेदार आसूं नाजाल्यार बाकीचे जे कोण इलेक्शन अधिकारी आसा तांच्या मुखार अनेक गोश्टीची क्लॅरिफिकेशनां ना. म्हणजे ते स्पश्टपणान खंयचीच गजाल सांगपाक शकना, कारण खुबश्यो गोश्टी तांकांच खबर ना, तेय कन्फ्यूज आसा. ते कामाक आपले पर्यंत करता. BLO तर सद्या इतले टेन्शनान आसा. हियरिंगां सद्या चालू आसा. म्हणजे हियरिंगां कितें तर ताणें प्रत्येकान आतां सिद्ध करचें पडटा की आपूण हो हांगचो वोटर किंवा हांगचो नागरीक तो मेरेन ताच्या लिस्टांतलें नांव हें रिटेन जावचें ना, तें नांव डिलीट जें जालां म्हणजे डिलिशनाक जें नांव आयलां तें तशेंच कायम उरपाचें. SIR जेन्ना बिहारान जालो
तेन्ना कितलींशींच नांवां ही डिलीट जाली, लाखांनी नांवां, आनी मोठो बोवाळ सुरू जालो. काही लोक मेले म्हणून तांकां लिस्टांतल्यान उडयले, काही लोक हांगा ना सापडना म्हणून तांकां लिस्टांतल्यान उडयले, काही लोक त्या घरांत रावना म्हणून काही जाणां लिस्टांतल्यान उडयले. आतां अशी गजाल शक्य आसा की तातूंतले काही लोक जेन्युइन नासूय येता, ते हांगचे न्हीच, ते खंयच्यान तरी घुसखोरी करून आयल्या अशें सुद्दां जर मानलें जाल्यार प्रत्येक मनशाक हो आपापले परीन तांकां जस्टिफाय करपाक एक संदी मेळपाक जाय. आनी ताका खूब जे प्रोसेस आनी प्रोसिजर आसा ती तशी मोठी कांय गरज ना. आतां गोंयचो एखादो मनीस समजा जर 2002चे इलेक्शनांत ताणें समजा भाग घेतलो ना आनी ताचे जर डॉक्युमेंट ना जाल्यार गांवचे सुद्दां लोक आसा, तो BLO आसा, तो गांवांत चवकशी करूंक शकता. हो बाबा खंयचो, हो हांगा रावता काय कितें, हाचे हांगा घर आसा काय कितें, हांची फॅमिली कितली वर्सां सावन हांगा रावता, अशें ताका हें आसा. पूण इलेक्शन कमिशनान जे कांय क्रायटेरिया घालून दिल्या ते क्रायटेरिया, कांय तातूंतले क्रायटेरिया हे प्रॅक्टिकल ना. आनी ताका लागून आपलें अस्तित्व आतां सिद्ध करपा खातीर गोंयकारांक खूब खूब कटकटी सहन करच्यो पडटा. काही लोक अशें आसा की पयलीं आरोपूय जाले BLOचेर, ते कोणाचें नांव काडून वोटींग लिस्टान घालता म्हणून. आतां नेमकें कितें चल्लां तें मामलेदारांक खबर आसतली किंवा इलेक्शन कमिशनाच्या अधिकाऱ्यांक खबर आसतली. पण गोंयकार हो वोटींग रायटा पासून डिप्रायव जावचो ना हाची काळजी घेवपाची जापसालदारकी, जबाबदारी ही सरकाराची आसा आनी इलेक्शन कमिशनाची आसा. हांगची ग्रावंड रियलिटी बाबा कितें, गोंयांत एक्चुअली गोंयांत हे प्रश्न निर्माण जावपाचें तशें कारण कांयच ना. गोंय हें ल्हान, गोंय हें गांवांनी वचलां. गोंयांत पंचायती आसा, म्युनिसिपालिटी आसा. गोंयांत प्रत्येक गांव हे म्हणजे लोकांची वळखी आसा एकामेका कडेन. हांगा पिढीजात लोक हांगा रावता. सादी चवकशींतल्यान सुद्दां अनेक गोश्टी ह्यो सिद्ध जावप शक्य आसा. पूण क्रायटेरिया 2002 एखाद्यान समजा आपूण जावन वोटींग केलें ना. आतां वोटींग करप किंवा वोटींग करप ना हो जाचो ताचो नागरिकाचो अधिकार. आतां 2002 जर ताणें वोटींग करूं नाशिल्लें खंयच्याय कारणां खातीर, अदरवायज 100% मतदान ह्या देशांत खंयच जायना, अशा लोकांक ते नागरीक ना काय कितें ह्या देशाचे लोक. पयर आतां झडपीच्या इलेक्शनाच्या वेळार सादारणपणान 80,000 ते 1,00,000 लोकांनी मतदानच करूं ना. म्हणून ते ह्या देशाचे नागरीक ना काय कितें, ते पिकनिकेक गेले, ते आनी खंय गेले, तांची चूक आसा. पण तांणी मतदान करूं ना म्हणून ते नागरीक ना हें खंयच्याच कायद्यान बरोवन ना. आतां प्रूव सुद्दां करपा खातीर तांकां जेन्ना अशे तरेचे धांवपळ आनी दगदग आनी सगळे कश्ट उपसचे पडटा, लोकांचो सिस्टमे वयल्यान विश्वासच वचपाक लागता. एखाद्या मनशाक आपूण आसा, जितो आसा म्हणून जेन्ना सिद्ध करचें पडटा, किंवा ह्या गांवचो आपूण किंवा ह्या वाठारांत आपूण इतलीं वर्सां आपली फॅमिली आनी आपले सगळे रावता, हें जर जेन्ना ताका सिद्ध करचें पडटा तेन्ना मनशाची दमछाक ही सुरू जाता. अशी दमछाक सद्या कितल्याशाच गोंयकारांची सुरू जाल्या. SIR पाड अशें आमी म्हणचे ना. जर एखादें खरेंच जेन्युइन जे लोकांची जी घुसखोर आसा किंवा जे क्रिमिनल्स आसा किंवा जे आनी कोण आसा तांकां जर भायर काडटले जाल्यार ही सिस्टीम तशी बरी आसा, पूण ती पॉझिटिवली करपाक जाय. एखाद्याचें नांव लिस्टांतल्यान डिलीट करपाक किंवा एखाद्याक बुद्ध शिकोवपाक किंवा एखाद्याक फक्त जे क्रायटेरियान जो कोण बसता तोच नागरीक, बसना तो नागरीक न्ही, अशी फक्त जर अशी फुटपट्टी जर लावन इलेक्शन कमिशनाचें काम चलतलें जाल्यार गोंयकारांचेर तो अन्याय जातलो. आनी असो अन्याय सद्या चल्ला काय कितें. कारण कॅप्टन विर्यात फर्नांडीसाच्या बाबतींत जें कितें घडलां तें प्रातिनिधीक उदाहरण आसा. हांवें जें दुसरें सांगलां तेंवूय प्राथमीक उदाहरणां आसा. आतां अशीं उदाहरणां समजा जर लोकांच्या मुखार आसा, आतां विर्याताचे इश्यूक गोंयभरांत प्रसिद्धी मेळ्ळ्या, तर गोंयकारांनी कितें समजोवपाचें. जांची नांवां लिस्टांतल्यान गेलीं ती परत येवची ना काय कितें, तांकां संदी मेळची ना काय कितें प्रूव करपाक, काय फक्त ते डॉक्युमेंट केन्ना 45 जेन्ना कोण तरी मेलो बापूय किंवा 50 जेन्ना आवय मेली तिची डेथ सर्टिफिकेट, त्या टायमार सर्टिफिकेटी हो विशय जो आसा, लग्नाच्योच सर्टिफिकेटी कोणाच्यो नाशिल्ल्यो. कितलेशेच लोक अशे आसा की तांची लग्नाची सुद्दां सर्टिफिकेटी ना. बर्थ सर्टिफिकेटीचो प्रश्नूच येना. त्या टायमार खुबशे गांव
ज्या नवे काबजातीतले जे तालुके आसा थंय ही सिस्टीम स्ट्रॉंग नाशिल्ली. फक्त जुने ज्यो काबजाती आसा ह्यो 3 सासष्टी, तिसवाडी आनी बार्देस हांगा ही सिस्टीम सारकी एक मार्गाक लागिल्ली. हांगा एक जेन्ना तेर्म बिर्म जाका आमी म्हणटा तो जातालो, जाल्ल्याचो तेर्म, लग्नाचो तेर्म हे जाताले. पण ज्यो नवे काबजाती आसा पेडण्या पासून बिचोली आनी बाकीचे सगळे सांगे, सत्तरी आनी फुडें काणकोण, केपें हांगा ही सिस्टीम तशी तितली पावरफूल नाशिल्ली आनी खुबशे लोक ते सिस्टिमींतल्यान वचय नाशिल्ले. आयज जर ह्या निमतान SIRच्या निमतान जर लोकांक त्या हाजे मेरेन जर वचून ते डॉक्युमेंट सोदपाची जर पाळी आयली तर ते हाडप खंयचे हो प्रश्न आसा. आनी प्रश्न सुद्दां जेन्ना घालता किंवा हियरिंगाच्या वेळार तो अधिकारी ज्या तरेन त्या लोकांक वण्टी मेरेन ढकलून व्हरता ते लोकांनी करप कितें असो प्रश्न आसा. म्हाका दिसता की अश्यो ज्यो केसी येता फुडें थंय सिनियर अधिकाऱ्यांनी हस्तक्षेप करपाक जाय. आनी तो जर जालो ना जाल्यार जेन्युइन गोंयकारांचेर सुद्दां अन्याय जावपाची ह्या सगळ्या हातूंतल्यान शक्यताय आसा. हो एक एपिसोड करपाचें हें एक कारण आशिल्लें की आमी खुबशे अशे पॅनीक जाल्ले लोक आतां सद्या आमकां पळोवपाक मेळटा. कारण सादारण मार्चांत हें नवें लिस्ट पब्लीश जातलें. सद्या आसा तो ड्राफ्ट आसा आनी नव्या हातून जर समजा जर त्या लिस्टान जर नांव आयलें ना वोटींग लिस्टान जाल्यार त्या मनशाक फुडें खुबश्यो अडचणीक सामोरे वचपाची शक्यता आसा. आयज ऑफिशियल डॉक्युमेंट म्हणून आधार कार्ड घेना, एक्सेप्ट करना, ताका वोटींग कार्ड जाय पडटा. फाल्यां तो मनीस प्रत्येक कडेन अडचणीन येतलो जर ताचें वोटींग लिस्टान जर नांव ना जाल्यार. आनी गोंयकारांनी हें समजून घेवपाक जाय. आकाश पाताळ एक करचें पडल्यार जाता पूण आपलें नांव हें त्या वोटींग लिस्टांत उरतलें आनी तें कायम उरतलें हाची काळजी आतां गोंयकारांनी घेवपाक जाय. गरज पडली जाल्यार आदारूय घेवचो पडटलो कोणाचोय जो जाणकार आसा ताचो. पण लिस्टांतल्यान नांव गोंयकारांनी वचपाक दिवं नाका. कारण जे घुसखोर आसा, जे मायग्रंट आसा तांणी आपलें सगळें वेवस्थीत पयल्या पयलींच करून दवरलां. तांचे खातीर काम करपी लोक खूब आसा. गोंयकारां खातीर गोंयकाराक ती प्रिविलेज सद्या उरूना. गोंयकार गोंयांतच तसो आतां परदेशी जाला. सो अशा गोंयकारांनी आतां हातूंतल्यान कितें तरी बोध घेवन आपलें नांव वोटींग लिस्टान आसतलें हाची काळजी घेवपाक जाय. आमी हांगा थारता. आमी सांगिल्ल्यो गजाली जर तुमकां पडटा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, तो शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. धन्यवाद.